गाइस हेचे पानकोड केल्लोली सो ही कोडी आयज आहा आणि तोर दिसती बट नो वाव यम्मी सो कोडी सो आयज हा कोडी आणि नुस्ती चोवपा जाय कितें हादें नुस्ती बीन आट्टो एंजलो सो हांवें म्हणलें कोडी नुस्तें आनी भाजी आयज हांव कोन्ना भाजी कोरपा ना भाजी म्हाका आयज भाजी करपाची सिंपल एश दवरपा जाय काल पयरा एक्चुअली वचपा आसलो हेऱ्या पण म्हाका दिसना आतां हेऱ्यांनी उरलेशी पण एंजलो म्हणटलो येता तो मातशें भितर वचोन चोय म्हणून म्हणजे मातशें हेर बीन आहा जाल्यार म्हाका जाय आसलें बट पावलो ना हेरी वचपा पासून सो या वन मोर थिंग म्हाका दोग तीग जाणांनी म्हणल्यार की स्पाना यू टॉक अ लॉट ऑन द ब्लॉग सो गायज रियली मेबी ओके सो हांव लेस उलयतलें ओके सो आयज आमगे हे पासून हें आहलेलें फोन आहलेलें सो फोन काडटा हिंगासरलें पॅक करता हिंगासर सगळें आतां न्हू हांवें चिंतलें की न्हू एसो न्हू जारान न्हू हांव न्हू सगळें कितें एशें कोन्न बंद दवरपाचें बरें कित्याक जाणां प्लास्टीक हितू बंद न्हू म्हणटाय न्हू सो तेका लागून चिंतलें आतां न्हू जारा हितू सगळीं बंद दवरपाचें की प्लास्टीक एक्चुअली हे पासून मुगे प्लास्टिकान मिस्टेक केलें प्लास्टीक केन हांवें बरें एशें को वुडना घेवपाक केरला गेलो तेन्ना वुडना आहलोलें बरें म्हारग आहलोलें म्हणजे 1200 एशें को वुडनाचें बट आतां सद्या ते यूज करता एटलिस्ट 2-3 वर्सां मागीर वुडा घेता हांव आनी जितलें मुको आतां कितें आहा न्हू प्लास्टीकचे दोबे ते सगळे म्हाका काडपा जाय बिकॉज म्हाका प्लास्टिकी दोब्यान दवरपाक कांय नाका हे पाटी म्हणटा येता पारो आतांचे पारो चल तुमी हें एक्चुअली बोंबिला पिकल हो पारो आनी होय पारो एक खंयचो तरी तीख पार आहा हितू सो घायल ना हे पाटी घालपा जाय आनी थिंक तें मीठ हेचे मीठ सगळें आहा न्हू प्लास्टीक आहा न्हू तें प्लास्टीक सगळें काडपा जाय हें जार हें गोंयचें सो हें सगळें काडपा जाय प्लास्टीक आनी म्हाका कितून न्हू एसो मेळटा न्हू सो हेतून न्हू म्हाका भोवन न्हू ग्लासान न्हू दवरपा जाय ग्लासा बरें हेल्थाकूय बीन आनी चोय आतां शीत मगे जाता हरकत येलो गायलें आनी आतां मातसो हरकत येवपा जाय रोखडें जाता हें शीत किशोर शीत आमी यूज करता आनी कोण चल न्हू तुमी आनी आयज प्रॉन्स ओके आनी हांव तोर एक कातरपा सोदता हांव एंजलो न्हू अशें करून लायक तोरा शीर बीन करूं आनी आयज वेदर म्हणटाय न्हू तुमकां टेरसाचेर वचोन दाखयता आयज वेदर कितें आहा तो पण तेज पयलीं गरमी आतां गायज हांवें सगळें चेंज केलें हांगासर सॉलीड गरमी आतां सो तेज पयलीं हांव आमगे रुमा वयता रुमा मातशें बेडशीट बीन सारकी करता सो गायज आतां रुमा येयला आनी रुमान हेचे दीस ऑल ओके इंग बीन पुसपा जाय सो तुमकां लायट घायल ना म्हाका एक्चुअली हरें म्हण सांग गायज हो म्हाका वेदर इतू लायक जाणा चड बेस्ट म्हाका हो लायक वेदर पावसाचो because I'm also born in rainy season so guys ते भाशेन न्हू actually but just because I'm born जाला but all म्हाका खूब weather like खूब because एक cozy एश feel जाता right so आतां मगे हें सगळें करता बेडशीट बीन सगळें सेट करता आनी गायज हांव आयज चिंत्तालें की हांव हेऱ्या येता म्हणून एक्चुअली आयज न्हू काल पयर वचोन चिंत्तालें बट जालें ना वचपाक हांव मातशें बिजी उरलें आनी हेचो हांव आतां सगळें आदोन बीन दवरलें आनी हें म्हणलें रुमा येतलें रूम क्लीन करतलें सो तो म्हणटली कोक्का बाटली कितें करता आयज पायना तुगे बेडरुमा आनी तेमी बेडी सायडीन टेबलाचेर ती कोक्का म्हणटा ती बाटली न्हू ती हांवें तुम जाणां न्हू ओळखा गेलाचे बांयच उदो गोंय सायबागे बांयच उदो तेंतू आहा सो केन्नाय बीन आमी सीक बीन आहा कितें आहा आमी ती पिताय आनी म्हाका कोण तरी म्हणलेली स्पायना शेअर कर न्हू ती उदो बीन येस ऑफकोर्स हांवें शेअर करतलें मुको उदो तें हांवें न्हू गोंय सायबागे न्हू बांयच उदो पिलो न्हू आनी म्हाका कितें जालें तें कितें म्हाका अशें करून हें जालें तें ओके सो हांवें आर्स बीन पुसलो आनी थिंग न्हू आर्स बीन पुसोन मागीर काडून हांवें म्हणलें चलो लायट ऑन करुया आनी थिंग न्हू टेबल आहा बेड सायड टेबल सो तें म्हणलें पुसता म्हणलें थिंगा एक्चुअली न्हू तेल बीन दवरता सायबीमाय गेलें वेलंकन सायबीमायगे बीन तेल दवरता एक्चुअली आमगे न्हू हांव न्हिदोचे त्या सुवातेर न्हू रायटा न्हू हांव टेबल दवरपाक सोदतालें तुमी जाणा न्हू हेऱ्या वचोन एक टेबल हांव चोयतालें बेड सायडीन दवरपाक कित्याक म्हाका न्हू लॅम्प दवरपाक जालो बट एंजलो म्हणपाक लॅम्प कित्याक ऑलरेडी मुको लॅम्प आहा हॉलांकूय आहा आनी प्लस मुगे
बेडरूमानूय बीन हा लॅम्प. सो मागीर काडून हांवें म्हणलें हिंग कितें दवरूं काय म्हणलें. आनी कित्याक त्या दानू दवरपा जाय पण सिंबू म्हगे न्हू न्हिदता. सो तेका लागून दवरपा जावपाना. सो तेका लागून हांवें तो प्लॅन म्हणटा तो ड्रॉप केलो. म्हणटली गायज की हांव कितें करता थिंग सकयल. एक्चुली थिंग हांव न्हू मॉप मारतालें. मॉप म्हूण न्हू हांव पयलीं न्हू आतां हांव न्हू एक्चुली मॉपा मारता. पयलीं हांव न्हू मॉप केश कोन मारता न्हू सकयल बसून दोनी पांयाचे एश कोन म्हणल्यार दोन पांय हें करून सकयल एश कोन बरें कुडके घेवन. कित्याक तेश कोन एक्चुली मॉप मारल्यार न्हू बरें घर क्लीन जाता. पण आतां ना आतां मारना तेश कोन कित्याक फास्ट जावपा जाय. आनी एक्चुली ते भाशेन मारल्यार न्हू घर बरें क्लीन जाता. सो हिंगा सायबी माय बीन आहा न्हू ती बरी हांव क्लीन करताली. आनी इंग न्हू मगे हांव न्हू इंग एक्चुली पयलीं दवरलो हांवें सायबी माय बीन. बट हे पाटी म्हणलें हे पाटी हांव सायबी माय इंग दवरता म्हणलें. थिंग न्हू सदां न्हू मगे एंजलोगे फोन दवरता हे कितें दवरतात. सो तें बरें दिसना सायबी मायको बीन फोन बीन दवरपा. आनी मागीर काडून हें हांव कितें दाखयता चोय तें एक्चुली हांवें तुमी चोयलां आसतलें मगे हेरयां गेलो तेदो पॅन्ट गेलो 100 रुपया. जस्ट हांव काल हांव भायर सरपा लागलें तें पॅन्ट घालें फार करून पिजोलें. फार करून पिजोल केश कोणा कुल्ल्यार सकयल पड म्हणून काडपा गेलें फार करून. हांवें हुंयच्या आवाज येयलो काय म्हणलें. एंजलो म्हणलें हुंयच्या आवाज येयलो कितें जालें काय म्हणलें चोपालें आख्खें काबार. पण बरें आहलोलें बरें लायट एश कोन आहलो तें. आनी सगळें सेट केलें. म्हणटाय तें आतां म्हाका बरी क्लीन करपा जाय. बट मुको जायना ही एंजलो करता क्लीन सदां. सो हें आहा तें मातशें हांव वता आनी क्लीन करता बरें वॉश करता हें आनी बरें सुकोवपाक घालता. सो हांव सदां लॅम्प म्हणटा तो थिंग दवरतालें. सो आयज हांवें दवरना लॅम्प. सो आयज हांव हिंगा कितें तरी चिंत्तालें कितें करूं. लॅम्प म्हणटा तो हांवें थिंग दवरला थिंग पेट्ट न्ही. आनी आमगे सगळीं रुमां बीन साफ सफाई केली. आनी मातशें विंडो बीन ओपन केला कित्याक आयज भायरचें वेदर केश कोन आहा तो चोयला. आनी हेचें हितून जाता एखादी प्लेट घालपा जाय. आनी हें मगे न्हू मोत्तालें पोत्तून जालें. आनी बरी फ्लावर्स येता एकाय ते स्पायडर प्लांट आनी हेकाय बीन फ्लावर्स येताय. मागीर थिंग आहा तेकाय बीन फ्लावर्स येताय. सो आयज वेदर एश कोन आहा भायरचें. बर्डसां आवाज येता तुमकां मोटरां आवाज येतलो सगलो आवाज येतलो. सेट. सो वयता आनी काम करता. आनी काजरा सीडी पेन ड्रायव्ह चोयला. सो पेन ड्रायव्ह दवरपा जाय भितर. आनी सिंबून चोय आमगे कितें केलो तो जाय. एक्चुली हांव त्या वदांनी चिंत्तालें कितें लॅम्प बीन दवरपा. बट हांव थिंग दवरपा ना बिकॉज सिंबा थिंग मगे न्हिदता. हिंगा हांव लॅम्प दवरतालें. थिंगाय बीन लॅम्प आहा एक्चुली. सो लेट्स सी हिंगा हांव कितें आनी डिफरंट कितें हाडून दवरूंक शकता. लेट्स सी कितें आहा तें. घरा म्हणटा ती सगळी साफ सफाई जाली. हांवें इंग दवरला आनी इंग दवरून मातसो ब्रश जाता चोवपा. सो ओन्ली टीवी म्हणटा ती पुसपा जाय. आनी आतां म्हाका कर्टन चेंज करपा जाय. कर्टन मगे बरें जाल्यार दुसरी डेली युजा कर्टन घालता हांव. आनी आयज आमगे मातशें तयार बी म्हणटा तें ओपन जालां. आमगे आयज ओपन आसती कित्याक सदां बंद पांय म्हणटा ते बोड मारता. आनी तेका चलते म्हाका न्हू कांय करना न्हू कित लायक ऑनलायन करीत जाल्यार प्लांटर मातशें लेट येतोलें. म्हणटाय तें प्लांटरचें कितें जालें तें चोयलां न्हू कित्याक तेका उदक आमी घालताय टायम टू टायम. बट तेका न्हू बरें फॅना लागून न्हू तें सुकोता. सो आयज हांव एटलिस्ट पांय दवरता तेका आयज केशे भाशेन. आनी हांवें इंग दवरला. एक्चुली न्हू तुमकांय बीन हांव ट्रिक्स सांगता. एसो आसताय न्हू हे जोडटा ही रोखडीच म्हणल्यार तुमकां दाखयचें रोखडें एश कोन जोडटा. अरे यार एश कोन रोखडें भायर सरताय तुमकां खबर आसतलें. सो मुगे सिस्टर इन लॉ न्हू म्हाका एक न्हू आयडिया दिलोली. तेका न्हू स्प्रे मारपा जाय. केसो म्हणटाय तें हेअर स्प्रे. सो हेअर स्प्रे मारले जाल्यार न्हू सो ते फर्म एश कोन उरताय गोट उरताय. केंस सामके केश कोन गोठयताय ते भाशेन. सो हांव इंग दवरला हांवें. इंग दवरलां कित्याक आतां आनी हूंय सुकोवंक घालूं. बिकॉज म्हाका भायर बॅल्कनी न्हू मातशें झाड आहा ती बी मातशी म्हाका थोडी एश कोन लूक अरे यार लुकार मेळना म्हण एश कोन दवरलां. ही आनी पपायचे पांय आतां पपाय काडनाका पपाय म्हणलें कितें करूं हांव इंग दवरूं काडपा जाय म्हाका घराकूच. पपाय पांय न्हू गायलो हें बी गायलो. सो ती जाल्या
आनी हिंगा म्हाका झाड म्हणटाय ती थोडीशी काड न्हू दुसरी कोणी धरपाचें सगळें योद्दान चयलां ते प्लांट आहा न्हू मेले सो हांवें तुमकां सांगलो न्हू हे प्लांट हांव एक दीस ना एक दीस हें कोत्ता म्हणून तेंतू पोत्तू रिप्लांट कोत्ता म्हणून आनी मुगेचो इश्को हा ओके पावस येतो आयज येयल्या पुरो जायनी बरे आनी अर्दी अर्दी नुस्ती तोराशीर करता तोराशीर नाल्या हिंगा उरोन तो पिडे जातले कैसा वास येईल सारखं हा गायस तुमगेले साखर गायले ये साखर गायचं कित लागता आम कजिन्स बी मेश करून साखर गायनो हाताली बेस्ट सारखे आमट गोड बरं लागने थीन फ्लेवर एश मेळताय साखर गायन सो दिस इज ऑल्सो डान्स वाता सालाड इलेशन अरे यार हांवें पियाव लांब कातरून जालो शट म्हाकाच पियाव लांब कातरून जालो शट आसूं आतां मिस्टेक हो गई गायस मिस्टेक जाली म्हजी सी तितून ना म्हाका आमगे कांसो न्हू पयलींच घराको असो हाडलो ना घराको हांवें गेलो ताका न्हू कांसो आनी पियाव जाय आनी पियाव करता
गाइस आज म्हाका प्रॉन्स फ्राय करपा जाय सो ते फ्राय करून काडटा फास्ट सो आयज रव्यान भाजपाना बेश्टी प्लेन भाजता ओके बेस्ट प्लेन भाजता आता रवा तशें रायस फ्लावर आहा न्हू तेतून भाजतलें सो कंटिन्यू व्हडलो भाजपाना रायस फ्लावरान भाज बरो लागता म्हणून सो लेट्स ट्राय टुडे कोक जाता आयज हें कितें जाणा वचपा म्हाका दिसता गॅस वचपा सिलिंडर हांव घेवन हाडटाय तेशकोन एक्स्ट्रा सो आमकां सिलिंडर तेशकोन येता जाय तेशकोन तेंप येता तेंप म्हणल्यार सारको तेंप न्हू म्हणल्यार 1.5 तेशकोन येता सिलिंडर आमकां सो रातीको हांव जेवपाना एंजलो प्रॉन्स करता रातीको खावपाक जायनी सो एक जात म्हणल्यार वयर टेरसाचेर वयता मातशें वगत बसता आनी मागीर रोखडें येता सो गायज हांव टेरसाचेर वयता कित्याक मुगे पुछला सांगला लेट्स गो ऑन द टेरस सो मुगे बाबा कम लेट्स गो ऑन द टेरस कम ऑन सगळी पडटा चलो कम ऑन लेट्स गो कित्याक ताका सांगलो या म्हणून आनी तो रावता म्हाका मामा म्हाका दिसता लेट्स गो कम ऑन ऑफ करया बेश्टी लायट कित्याक ऑन दवरया कम कम यो ओके गाइस सो येयलें हांव वयर टेरसाचेर मातशें बसया फ्रेंड्स लायचं हेकाय बीन घेवन येयला ओके हिंग मातशें बसता मातशें बरो वार येयलो सांग रावता गो बाबा डोंट गो दॅट सायड सिंबो सो हांव येयलें आतां ओके हें जालें मातशें हें जातलें सो नुस्तें जाता फ्राय म्हळ्यार मातशी टीव्ही चोयता काल हांवें भारतीगे ब्लॉगूच चोयलो ना बरें आसता तेगे एंटरटेनमेंट बरें आसता बरें लायक बरें फन करता बरें जॉब करता बरें आमी बीन एन्जॉय करता आमी चोयताय तेगे ब्लॉग सो हांवें तुका ब्लॉग चोया A few minutes later. Okay, this is done, guys. तो चड हाडला एंजलो 2-3 प्रॉन्स खातलो देन डन सो आयज आमगे जेवण आहा आयज आमगे प्रॉन्स लायली शी चिली फ्राय केलोली तेका सायसा ब्रेडान खावपा सो ही चिली फ्राय हिंग आमगे पुचलागे जेवण आहा हिंग कोडी हिंग शीत आनी हेचो हें आनी हें सो आयज आमगे जेवणा मेनू हांव जेयता जेवण टेस्ट करता सलाड केलें टुना सलाड बरें हा हय बरी आय तोरा शीर म्हणटा ती एकू गेले तें जायत गेलेच तोर म्हणटा न्हू बेस्ट आहा पण दांत आंबट जाता म्हणून खावपा दिसना पण बरें आहा न्हू साखरेची टेस्ट काय आनी बरो लागता साखरेन टेस्ट अशें जाता सो तो चीता गाइस बेस्ट लागला सो जेता और मागीर ब्लॉग में कंटिन्यू करता सो फ्रेंड्स कॅम्सन सो हांगा येयलो हांव हांगा फायंड आवट केला
तेंच्या कडेन सद्या लुमिनसाचोच आहा इन्वर्टर आनी बॅटरी तीच तेंची. तेणें प्रायस आनी वॉरंटी बीन सगळें सांगलां. सो हांवें ताका म्हटलें बरें आतां फुडें हांव चॅक करता म्हणून मागीर सांगता म्हणून. सो हांगा एक इन्फॉर्मेशन काडलें हांवें आनी आतां दुसरे कडेन वयता आनी पळयता. सो 2-3 शॉपाचेर पयलीं फायंड आवट करता आनी मागीर डिसायड करता. सो फ्रेंड्स फायनली इन्वर्टर बूक केलो फ्रेंड्स. एक्सायटेड आहा एकदम, कित्याक स्पायना सारके फाटल्यान लागलेले इन्वर्टर हाड. आनी म्हाजें कितें हांव केन्नाय कितें वस्त घेता जाल्यार पयलीं हांव युट्यूबाचेर सगळे तेंचे विडियो चॅक करता कसो घेवपाचो आनी कितें स्पेसिफिकेशन हेंचो बरो पळयता. सो ते हांवें चॅक केलें आनी खूब टायम लागलो इन्वर्टर घेवपाक, कित्याक आमची एक्चुली हांगा लायट चड वचना, चुकोन वयता. सो म्हणून हांव डिले करतालो. पूण आतां म्हणटलें ना, कित्याक सिम्बाय आमचो आहा. मेन म्हणटा ते एक्चुली इन्वर्टर आमी म्हटल्यार तो सिम्बा खातीर, कित्याक लायट वयतकूच तोय सारको तेका आनी गरमी जाता आमकां थंय सोडून. हांव जाल्यार म्हाका कंट्रोल करूंक जाता कितली गरमी आहा जाल्यार, पूण सिम्बाक जायना. सो ते बरें दिसना पळोवपाक, तो सारको घाम येता आनी हा करता जिबली भायर काडून बसता पळय ते पळोवपाक सांगता हाक करता. एसी घायल्यार न्हिदता. एसी घालतकूच ताका ते एसीच्या आवाजान ते टिंग करता पळय तितून ताका कळटा तो न्हिदता. मागीर न्हिदता ठा. सो ताका लेवूय सुबेज आहा. सो तेमकां मातशी थोणाय जाय आनी तेमकां रोखडी गरमी जाता. सो तेज्या खातीर म्हटलें ओके आतां आमी म्हटलें घेवया. आनी लुमिनस ही जायते हांवें पळयलां बरी येता म्हणून बॅटरी इन्वर्टर. सो थिंगा ज्या शॉपार हांव गेलो तुमी पळयलां ती बरी प्रायस म्हाका तेणें दिली म्हणून हांवें सोमतो बूक केलो. फाल्यां येतलो आनी तुमकां पळोवंक मेळटलो. मागीर आमी व्हिडियो काडटले तेन्ना तुमकां पळोवंक मेळटलो. फाल्यां येतलो आमकां. आनी फ्रेंड्स आनी एक सांगूंक सोदता लास्ट अबावट येस्टरडेज ब्लॉग. कालचो ब्लॉग आमी जो घातला पळय जायते जाणांनी अंडरस्टँड जालां त्या ब्लॉगाचेर, पूण थोडीं जाणां अंडरस्टँड जावंक ना त्या ब्लॉगाचेर. थोड्यांक दिसलां आसतलें की स्पायना आनी सिनेरांचे तेंच्या दोगांचे मदीं झगडी जाला आनी कितें हें जालां. तहें कांय ना फ्रेंड्स, चील रिलॅक्स, तहें कांय जावंक ना. काल आमी तो ब्लॉग केल्लो ओन्ली सांगपाक सगल्यांक की तुमी हें नॅगेटीव तुमी जस्ट बिकॉज आतां ते भायसून येयला आनी आजुनूय आमी एकामेकाचे व्हिडियोचेर येवंक ना म्हणून लोक जायते कमेंट घालता. आमकांय घालता की ते येवंक ना म्हणून, तेकाय घालता की आमी येवंक ना तेच्या ब्लॉगार म्हणून. सो तहें लोक तहें कन्फ्युजन करता आनी नॅगेटिविटी स्प्रेड करता. पूण तहें कांय ना. ते तेच्या हितून बिजी आहा आनी आमी आमच्या हितून बिजी आहा. सो टायम येता तेन्ना आमी येवतली. तुहीत कुनाल आनी सोनिया तोय सारको बिजी आहा तेजे कन्स्ट्रक्शन वर्कान आनी हितून. सो तीय आमकां मेळोंक पावना आनी आमच्या ब्लॉगार सो आमी फोनाचेर थंय आहा. सो आमचें तहें मदें कांयच ना. सो तुमी तहें चिंती नाका की स्वायना तेंचे मदें आतां कितें वॉर जाला तें कांय ना. सगळें नॉर्मल आहा. जस्ट बिकॉज ते बिजी आहा आनी आमी बिजी आहा म्हणून एकामेका अजून मेळोंक पावना. जेन्ना मेवतली तेन्ना तुमकां ब्लॉगाचेरूय दिसतलें. दॅट्स इट फ्रेंड्स. आनी थँक्यू तुमकां आनी व्हिडियो पळयत रावात. आनी तुमकां समज हो व्हिडियो लायक जाला जाल्यार लायक आनी तुमकां व्हिडियो समज लायक जाला जाल्यार लायक करात, शेअर करात आनी सबस्क्रायब करात. गुड नायट, टेक केअर.